समेस्त गोंयकारांक आमी सगळे भोमच्या वतीन सगळ्या गोंयकारांक जे गोंयकारांनी 4 वर्सां जालीं आमकां सपोर्ट केलो आनी आयची चवथ ही आमी हे स्थळान मनोवंक शकता। तांकां सगळ्यांक हे चवथीची उनवणीक करपी सांगता आसतना आयज भोमकार जे आयज ही चवथ मनयता तेंच्या माथ्यार व्हडलो ताण आसा, कित्याक सरकारान एक तांकां चेतावणी दिल्ली आसा, चवथ जाल्या बरोबर ह्या गांवाचेर ते घालो घालतले म्हणून। तो हुस्को खंय तरी ह्या लोकांक सतयता आनी जी व्हडली चवथ म्हणजे ही गोंयकाराची व्हडली चवथ। आनी भोमकार जे मागासलेले आमी लोक सगळे जे बहुजन समाज बारीक लोक हो ह्या सणाक व्हडले उमेदीन मनयता। आयज जेन्ना फाटल्या वर्साक विसर्जन जालें त्या दिसा सांग तांकां हुस्को आसता फुडली चवथ केन्ना येतली काय म्हणून। येदो मोठो आमचो हो सण जेन्ना गणपती आमच्या दारान येता मोठी आमकां म्हयनोभर तेजी उत्सुकता आसता केन्ना येतलो आनी केन्ना आमी तो सण मनयतलो म्हणून। पूण आयज आमकां ह्या सरकारान खंय तरी माथ्यार पेज दवरलेलो आसता, चवथ जाल्या बरो आमच्या गांवाचेर घालो घालतलो म्हणून। प्रत्येक मनीस आयज उमेद सोडून ही चवथीची उमेद कुशीक दवरून खंय तरी एक ताण ह्या सरकारान ह्या लोकांचेर दिल्लो आसा। तरी आसतना ते सगळें पयस धरून हे देवाचेर भावार्थ धरून, कित्याक आमचो जो गणपती प्रत्येक गांवचे गणपती एकूच आसता, पुजणारे वेगळे वेगळे घरांनी आसता। आख्ख्या गोंयान जो गणपती आसा गणपती म्हणटा तो एक सगळ्यांचो, आनी हो सगळ्यांचो गणपती जो गोंयान सगळे मनयता प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता हें स्थळ जें आसा ह्या सरकाराच्या हातांतल्यान आमकां राखून दवरचें अशी हांव प्रत्येक गोंयकारा कडेन विनवणी करता की गणपती कडेन मागा। हे भोमकार जे आयज ताण तेंचेर जो दिल्लो आसा ह्या सरकारान तो खंय तरी फुडले वर्स येता म्हणसर पयस करचो। आनी ह्या गणपतीन फुडले गणपती येता म्हटल्यार ह्या गणपतीन जो आयज ह्या स्थळान विराजमान जाता आपल्या बापायच्या फुड्यान, तो हांगा स्थळान रावल्या शिवाय फुडें वचना विसर्जनाक। ही परंपरा वर्षान वर्षे चालून येयल्ली पुर्तुगेज टायमारसून। हांगा ह्या तेज्या स्थळान आपल्या बापायच्या पांया कडेन बसल्या शिवाय तो फुडें वचना। ही परंपरा राखून उरची ह्या खातीरूच हे भोमकार झगडटा। दामबाबाक हांव हेंच सांगूंक सोदतां, दामबाब तूं येयलो ना हांगासर, येता म्हणून सांगलो ना, पूण आमची जी कथा आहा पळय ती आयकोन घेवपाची तरी हें घे। आमी फक्त आमच्या घरां आनी ते हें वाचोवपा खातीर झगडना, आमी स्वाती न्हू। कित्याक कितलींशींच वर्सां जेन्ना रवी नायक बसून सीएम आसलो त्या टायमार ताका खबर आसली की हांगच्यान तो रस्तो जावंक शकना म्हणून। कित्याक खुबशे पारंपारीक आनी जे उत्सव आमचे आसा ते सगळे रस्त्याचेर जाता, ह्या स्थळान जाता। आनी हें जें लाभलां ते गोंयकारांक आख्ख्या गोंयान एकूच स्थळ म्हादेव आनी सातेरी तो गणपतीचो बापूय ह्या स्थळान बसलेलो आसा। तेणेंच आमकां ह्या गांवांक सांबाळचें पडटलें। आनी आतां योगायोगान पळय कितें जालें तें जे 2009 ज्या दिगंबर कामतीन हांगा सीएम आसतना सायन मारलेली बायपासाक त्याच सीएमाक आयज तेणें PWD खातें तेज्याच दिसा गणपतीच्या दिसाच ताका तें खातें दिल्लें आसा। आयज हांव परतो दिगंबर कामत बाबाक याद करूंक दिवंक सोदता, याद कर ती 10 मेंबर कमिटी जी तुमी काडलेली हावजान, तेजो रिपोर्ट सगळो आसतलो तो काडून पळय। हांगा बायपास कित्या खातीर जालो, तुवें त्या बायपासाक सायन कित्याक मारली, हेजे सविस्तर ह्या गव्हर्मेंटा कडेन। डिफरन्सीस काँग्रेस आनी BJP मध्ये येयले आसतलेच, पूण आमी म्हणटा एक गोंयकार म्हणून जेन्ना तुमी थंय बसले 40 जाण ह्या गोंयकारांनी गोंयकाराचें बरें करपाक धाडलेले। सण बसून मनयता आसतना आयज आमी पळयता जे सण आमी मनयता एक म्हयनोभर कशी उमेद आसतली आनी आयची उमेद आनी ती उमेद हितून कितलो फरक जाल्लो आसा हे ह्या सरकारान विचार करपाची गरज आसा। आयज नाल्ला खातीर लोकांक लायनी उबे रावचे पडले। आयज पळयता दुख्ख दिसता, आमकां केन्नाच गणराज्याची येवपाची चिंता आसनासली, तो तेजे करून घेतात। बारीक जो समाज आसा पळय तो रीण कश्ट करून कितें तरी ते धूमधडाक्यानूच मनयतलो। पूण म्हाका दुख्ख दिसता नाल्ला खातीर बसून आयज आमकां 4-4 वरां लायनीक रावचें पडली चवथ मनोवपाक। हे नाल्ल म्हणल्यार तुमी जाणा व्हेरी इम्पॉर्टंट चवथी खातीर, आनी ते नाल्लाचेर आयज कशी गदा येयली आनी ह्या लोकांक कशें फेस करचे पडले तें एक दूख दिसता। आनी दिगंबर कामत बाबा कडेन आनी ते दामबाबा कडेन एक मागता हांव, आमची कथा आमी कित्या खातीर म्हणटा, आमी कित्या खातीर झगडटा हेजी सविस्तर म्हायती तुवें ह्या लोकां कडेन येवन करची। आनी ह्या सरकाराकूय सांगता जो वयर बसून जो 2 नंबर आसा पळय ताका हेजी कथा तुमी सविस्तर सांगची। म्हाकाय कळटा जो मनीस गडकरी कडेन पावलो ताका एकूच उत्तर मेळ्ळें, जो करणारो आसा तो एकूच आसा, ती फक्त
भोमच्या गांवाकूच खबर आसा गोंयान कोण कितें करता तो. भोमचे आख्खो गोंय काडून आमी तेज्या हातीन दिल्ले ना. गोंय चलोवपाक तेज्या हातीन दिल्ले ना. आमी जे 40 निवडून दिल्ले आसा ते आमचे गोंय राखपा खातीर तुमकां धाडलेले आसा. खंय तरी डबल इंजीन म्हणून जर वयल्याच्या सांगण्या वयल्यान तुमी गोंय काबार करूंक उठल्या ते आयच्या दिसाक हे गणपती कडेन हेंकां बुद्धी दी म्हणटा हांव. हे गोंय आमचे राखपा खातीर आनी आमचे बॉम्ब हो सारको ही जी आमची म्हादेव सातेरी आनी ही 25 आसा ही राखतली हेजी आठवण आमकां आसा. हेजी साक्षात्कार हे गोंयकारांनी दिल्लो आसा आनी गोंयकार आमच्या फाटल्यान हे लढ्याक फुडें आसतले. आमकां एकूच चिंता, आमी चवथ मनयता आसतना एक चिंता आमकां सतयता, आमकां लढो जो आहा तो चवथ जावन ह्या सरकारा कडेन दिवपाचो आसा. जशें आमचे जे इंडिपेंडंट मेळ्ळें पळय आमकां गोंयांत, तशी एक लढो आमकां ह्या सरकारा कडेन हेजे फुडें दिवचो पडटलो. ते तयारेन आमी रावल्ले आसा. आमकां साथ आसा तो हे 25 हे देवतांचो हे विश्वासाचेर आमी ह्या सरकारा कडेन लढो दिवपाक फुडें सामर्थ्य आसा. हेजी तयारी आमी दवरलेली आसा. तुमी जी धमकी दिता आमकां चवथ जाल्या उपरांत आमी ह्या गांवाचेर घालो घालतलो, तशेंच आमी भोमकारूय तयार आसा तुमकां लढो दिवपाक. सद्याक मिनिस्ट्री दिगंबर कामत सरा कडेन आहा PWD, सो तुमी मेमोरंडम बा दिवपाक सराक मेळपाक वयतले ओ कशें कितें तुमचे फुडले प्लॅन आहा? एक्चुली पळोवंक गेल्यार खरो जो गोंयकार म्हणटा आमी मानता, हांव ताका खूब रिस्पेक्ट दितालो जेन्ना तो त्या पदाचेर आसलो. जेन्ना गोंय संकटान येयलें तेन्ना बरे हितून आमी तेजे कडेन पळयताले. पूण एक स्टेप तेणें रॉंग घेतलो आनी आयज गोंयकार खंय तरी तेणें एकट्यानूच न्हू प्रत्येक गोंयकाराचे आमी आशेन पळयताले. कोण जर त्रास करता जाल्यार दुसरो आमकां साल्वार करतलो. जेंकां आमी आशेन पळयताले तेणीच घात घेतले आनी तेंच्या बरोबर मेळ्ळे आनी गोंय खरें तर आयज तेंच्या खातीर आमी फोंडान पडलेले आसा. आयज आमचें गोंय आनी आमचें गांव एक भोवूच गांव न्हू, अशे कितलेशेच गांव जी परिस्थिती आमचेर लाभलेली आहा तीच परिस्थिती आज प्रत्येक गोंयान गांवाचेर येयल्ली आसा. ती खंय तरी ह्या गणराज्यान ह्या गणपतीन आमची पयस करची. प्रत्येक गोंयान जे रडटा तेंची पयस करची मागता. फुडलो गणपती येवच्या पयलीं हे गोंयान जे लोक रडटा आयज आपले गांव आपले गोंय सांबाळपा खातीर तांकां शक्ती दिवची. ह्या सरकारा कडेन जो सरकार आयज आमचो गांव काबार करूंक उठला तेंचे कडेन लढाई मारपाकय आमकां शक्ती दी. आनी ते देवाच्या आशिर्वादाचेरूच आमी डिपेंडंट आसा आनी आमी फुडें वयतले ते तेज्याच आशिर्वादान वयतले. यश दिवपाचें काय ना ते तेज्या हातीन आसा. तेजो साक्षात्कार तेजी सासाय कितें आहा ती आमकां खबर आसा. आयज आमची सती आमचे म्हादेव आमचे सातेरी आमचो मारिदेव हेंची सासाय कितें आहा ती आमकां खबर आसा. ती आयज आशिल्ले फाल्यां ना करूंक शकता इतली शक्ती तेंचे कडेन आसा. तेजे विश्वासारूच आमी आयज दटून रावल्ले आसा आनी ही लढाई आमी तेंचे विश्वासारूच जिखतले. तुम्ही म्हाका सांगूं ना दिगंबर कामती कडेन वयता आसतना दिगंबर सांगपाची गरज ना. आयज एका उतराचेर ताका कळ्ळें आसतलें 2009 आनी 10 जे हेजेर बायपासाचेर दिगंबर कामतीन सायन मारलेली ती कित्या खातीर मारलेली, तो बायपास कित्या खातीर येयलो ही ताका सांगपाची गरज आहे गोव्हर्मेंटाक आयज. आनी तेजी सायन ते बायपासाचेर पयल्या नंबराचेर आसा आनी जी 10 मेंबर कमिटी जी हावसान काडलेली ते हेजेरूय तो तितून प्रेसिडेंट म्हणून आसा. तुमची कल्चरल एक्टिविटी ट्रेडिशनल एक्टिविटीज हांगासर खूब जाता देवळां कडेन आनी सद्याक मिनिस्ट्री आहा डॉक्टर रमेश तावडकर सरा कडेन ट्रायबल मिनिस्ट्री आहा आनी आर्ट एंड कल्चर आहा. तांकां बा मेळपाचें तुमचें कितें प्लॅन बा? तडवडकर सराक हांव सलाम करता कित्याक तेज्या पर्यंत तेणें खूब ट्राय केली पूण गाडी वयता आनी खंय तरी सीएमूय अडकला, खंय तरी डबल इंजिना कडेन वयल्या. प्रत्येक म्हणजे हांव कितें उलयता तें दाम बाबाकूय कळ्ळां आसतलें, रमेश तडवडकर सराकूय कळ्ळां आसतलें. प्रत्येक मनीस जो ह्या सरकारान आसा ताका कळोन चुकला आसतलें हें डबल इंजिनूच आयज गोंय काबार करपाक म्हारग पडलेलें आसा. गाडी अडकता ती फक्त वयता आनी वयल्या इंजिनाचेर. वयले इंजीन हांगा कांयच गोंयान कशें ट्रेडिशन आसा कशें कल्चर आसा ते ताका खबरूच ना. फक्त बिल्डर लॉबीक खंय तरी हें जाता आनी हांगासर आमी सफर जाता. रमेश तडवडकर सरान उतर दिलें, सगळें केलें पूण गाडी वयता प्रत्येक जाणाची आनी खंय पावतकच अडकता. कितें बिल्डर लॉबीचेर. बिल्डर लॉबी खातीरूच गोंय आनी गांव आमचे काबार जावंक पावल्ले आसा. ते खंय तरी पयस वचपाक जाय. आयज माटोळेचें सामान तुवें ते भाऊन तुका सांगलें, माटोळेचें सामान हें वर्सान वर्स आमी आमकां गरज पडनासली ते 50 आनी 100 रुपयांक एक येदेशे घेवचे पडटा. आमी प्रत्येक दोंगराचेर आमकां मेळटाली. आयज ती म्हारगाय इतली वाडलेली आसा ती फळां बसून घेतलेला 100 रुपया आसलोलो घेतलो नासलोलो कितें करतलो. आयज हे जे 40 जाण बसल्या हे 40 जाणां कडेन अब्जांनी पयसो आसा. कितलेशे स्क्वेअर मिटर कितलेशे दोंगर हेणी घेवन दवरलेले आसा आनी हे जे बारीक गांवांनी जे रावता 10 ते 100 मिटर घरांनी ते लोकांचेर हेंची नजर गेल्ली आसा. ते सुखान आपले सण मनयताले, ते सुखान आसले
तांकां आपले सण आनी आपले सुखी जीवन हेच मोठें, तांकां गिरेस्तकाय नाका. हे जे मातलेले आसा पळय, जे जमणी आख्यो हेणी आपल्या नांवाचेर केल्ली आसा, तांकां खंय कळटलें हे बारीक लोकांचें दुखणें. आय हे बारीक लोक 100 मिटराचेर घर मारून ना ते सुशेगाद आसले, धूम धडाक्यान आपले सण मनयताले, सुखान आसले. तांकां आयज खंय तरी ह्या सरकारान दुकान घातलेलें आसा. हें जर दूख आनी परते हाडटले जाल्यार प्रत्येक गोंयकारान विचार करचो पडटलो आयज. तर जशें तुमी स्टार्टींग सांगतना सांगला गणेश चतुर्थी सोंपतकूच हांगासर बोमा NH वायडनींग रोडाचें काम स्टार्ट जातलें म्हणून. सो तुमी तुमचे स्थानीक आमदार गोविंद गावडेक मेळपाचे आहा? ना, आमी मेळपाचे हितून आनीक ना कोणाक. कित्याक जाणा, ही खरी म्हणजे दुख्खाची गरज, दुख्खाची घटना. कित्याक हांगा पळयता आसतना तो लोकल आमदार जाल्ल्या कारणान ताका सांगपाची गरज नासली. जें कल्चर, जें हें सगळें आसा पळय तें राखून दवरपाचें काम तेजें आसलें. जे जाग्याचेर गरज ना थंय बसून बायपास काडले, जे जाग्याचेर अशें ट्रेडिशन ना थंय बसून बायपास येयल्ली आसा. प्रत्येक गोंयांत बायपास जाल्लो आसा. आनी ज्या गांवांत खरीच गरज आसा एका, त्या गांवांत आयज ह्या आमदारानूच गालो घातलेलो आसा. आनी जो दुसरो सुदीन ढवळीकर आसा पळय, तेणें हेज्या पयलीं हांगाच घालपाची ट्राय केल्ली आसा. तेकाय आमी पयलीं टक्कर मारलेली आसा 2009 आनी 10. हे दोगूय जेन्ना हांगासर कशें आहा, जें कितें आसा तें MG आनी BJP, तेज्या शिवाय आनी हे प्रियोळकारांक आनी कांयच दिसना. तेंच दुखणें आमचें मोठें. जेन्ना ती पळय मेंटेलिटी पयस जातली प्रियोळकारांची, MG आनी BJP म्हणटा ती, आनीक ऑप्शनां बरीं आसता. बरे लोक हांकां नाका, फक्त MG ते फातर बसून हाडून बसयलो MG आनी BJP, इतलीच मायंडसेट ह्या प्रियोळकारांनी केल्ली आसा. म्हणूनच आयज हो बोमगांव त्रासान पडलेलो आसा. आयज इतले संकटां जी येयल्या पळय न्हू, ती ह्या खातीर जाल्ली आहा. तेजे शिवाय आनी विचार ना हांगासर. तर तुमकां लास्ट क्वेश्चन, PWC मिनिस्टर दिगंबर कामत सर आहा आनी सद्याक तुमकां दिसता कितें सोल्युशन येतलो म्हणून? ज्या पद्दतीन तो हिंदू सण, हिंदू कल्चर, देव देवतांक जो मांडणारो मनीस आसा, आतां लोक सगळे म्हणटात देवाचो मनीस. देवाचो म्हटल्यार हांवूय म्हणटा चल, ताका खूब जें कितें ताका वायट हितून म्हणना, पूण देवाक मांडणारो मनीस. आतां जे पद्दतीन तेणें सांगलें, देवान सांगलो म्हणून आपूण गेलो म्हणून, जर तो देवाक मांडणारो मनीस आसा जाल्यार तेजे कडेन हांव ही सासाय जी आसा पळय न्हू, हांव आनीक कांयच मागना. दिगंबर कामती कडेन हांव एक मागतां, ही बोमगांवची सासाय जर तुका कळटली जाल्यार गोंयांत एकूच मनीस सांगूंक शकता, तो म्हणटले विशांत कामत. विशांत कामत हो जावन आसा तो कलेक्टर पळय, जेचेर केस चलता. काप्रेश्वरा कडेन जो कलेक्टर नेमलेलो गेल्लो पळय, तेजेर जी केस चलता विशांत कामत म्हणून, हे गांवची, हे बोमगांवची सासाय हो कितें बसून करूंक शकता. हें स्थळ, हे देव देवता, ही 5 पंचिश्टां कितें बसून तुका दिवंक शकता आनी तुका कितें बसून करूंक शकता, हेजी जर खरी म्हायती दिगंबर कामतीक जाय पडटली, जाय सरकाराक जाय पडटली, जाल्यार विशांत कामती कडेन 5 मिनटां बसा, तो तुमकां सांगतलो ह्या गांवची, हे देव देवताची सासाय कितें ती. ही गांवची जेन्ना सासाय तुका कळटली, CM बाब तुकाय सांगता, तुवें ह्या पंचिश्टांची जें कितें आसा पळय आयज पर्यंत तुवें मानूनय घेतलेलें ना आनी हेजी इन्क्वायरी केल्ली ना. जर ती हेजी तर इन्क्वायरी तूं करतलो आनी जर तर खरीच तुका हे गांवची सासाय जाय, आमी जे झगडटा आमचे गांव हेज्या खातीर न्हू, एक आशिर्वाद आमकां देवाचो आसा, तो आशिर्वाद घेवनूच आमी तुमचे कडेन टक्कर मारतले. आनी ही लढाई आमी आख्ख्या गोंयच्या लोकांच्या हेजेर आनी ह्या आमच्या 5 पंचिश्टांच्या आदाराचेर आमी जिखोन दाखयतले. आधार हो गोंयकाराचो आसतलोच, हे 100% म्हाका गॅरंटी आसा. आनी एकदां हांव लास्ट वयता येणारो काळ फुडले वर्स कशें येतलें हांव नकळो, पूण हांव मागता हे गणपती कडेन आसा तसोच गांव आमचो हो दवरचो. जे जाग्यार तूं बसलेलो आहा त्याच जाग्यार विराजमान रावचो. तुज्या बापायच्या फुडें जसो तूं विराजमान जाता तसोच जावन तूं येणाऱ्या काळान फुडें वयचो, ही म्हाजी ईश्वर चरणी प्रार्थना, ते गणराया कडेन प्रार्थना. आनी हे ज्या सरकाराक बऱ्यो बुद्धी दी, आमच्या बोमा खातीरूच न्हू, ह्या गोंया खातीरूय बऱ्यो बुद्धी दी आनी बरी वाटचाल करची. डबल इंजीन जालें म्हणून ह्या गोंयकाराकूय न्याय दिवपाचें, फक्त ते डबल इंजीन सांगता म्हणून तेजें आयकून जर तुमी गोंय काबार करूंक वयता जाल्यार हे गोंयकार तुमकां फुडली वाट दाखोवपाकूय फाटीं आसचे ना. गोंयकारांक तुमी वळखोन नको. जेन्ना शांत सुशेगाद गोंयकार म्हणटा, पूण सुशेगाद गोंयकार जेन्ना उठटा आनी हो सुशेगाद गोंयकार हे 5 पंचिश्टां आसा पळय तांकां केन्ना उठयत आनी केन्ना हें गोंय आमच्या ताब्यान घेवपा खातीर एक आंदोलनाक उबें करीत.
हें हांव तुका सांगूंक शकना. वयता वयता सगळ्या गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची हार्दीक शुभेच्छा.